स्वादा नहीं आज हमने बोला ले और कल में मौके वाली कल में नेक्स्ट टाइम एक्झिबिशन इंसान करतो तुम्ही आज मला मिक्सरा खाल्ले सगळ्यात पहिली तुम्ही स्वतःबद्दल इल्ली माहिती सांगा. हांव काणकोणचो खावट पैंगीण म्हणजे मडगांव आनी तें एक स्मॉल विलेज तें बारीक विलेज तातूंत म्हजो जल्म जालो आनी मागीर हळू हळू एज्युकेशना लागून म्हाका भायर वचचें पडलें म्हणजे हांवें फर्स्ट 1998 हांवें M.Com केलें शिवाजी आनी 2002 हांवें MBA केलें मार्केटींग स्पेशलायजेशन आनी ताजे नंतर मागीर अशें दिसलें की सगळे लोक आतां एज्युकेशन जालें की बरे बरे जॉब पळयता हें करता म्हाका बी खूब स्कोप आशिल्लो पूण आमची वडिलोपाची जी जमीन आशिल्ली पळय ती खूब आशिल्ली जवळ जवळ 7 हेक्टर जवळ जवळ खुबशी जमीन आशिल्ली आनी ती पडंग मागीर ताची कांय डेवलप जालें नासलें म्हणून तातूंत भितर हांवें कितें केलें पळयलें की हातूंत तो स्कोप कितलो आसा प्रत्येक मनीस कितें करता फक्त एज्युकेशन घेवप म्हळ्यार फक्त जॉबा खातीरच अशी तांच्या मनान इंटेंशन आसता आनी प्रत्येक मनीस कितें विचार करता जॉब इतलो खर्च आपणें केलो 2-2.5 लाख रुपया खर्च केलो कोर्साक म्हणटा ऑटोमॅटिकली ते कशें रिकवर करपाचें म्हणटा तो प्रत्येक मनीस 10,000 20,000 हे पयशे खंय तरी आपणाक जॉब मेळटलो बरो ह्या दृश्टीन तो सतत ट्राय करीत रावता आनी ताका जॉब मेळच ना 2 वर्सां 3 वर्सां तो अशीच वेस्ट करता म्हणून हांवें असो विचार केलो की हांव त्या जॉबा फाटल्यान पडचे पेक्षा 2 वर्सां जर हांवें म्हजी शेती केली किंवा म्हजी जर आमचो जो कितें वेवसाय आसा शेती वेवसाय तो जर हांवें बरे भशेन जर हें केलो ताका जर उदरगती हाडली जाल्यार कितलोसो आमकांय बी फायदो जाता प्लस लोकांक बी ताचो कितें तरी उपयोग जातलो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांवें पळयलें आनी खुबशे हें केलें तातूंत भितर म्हाका काणकोण आनी मडगांव हे दोनी हे जे आमचे कृशी खातें आसा तातूंतल्यान म्हाका खुबसो तांचो सहभाग लागलो आनी त्या ऑफिसरांनी म्हाका खुबशे गायडन्स दिले अशें अशें केलें जाल्यार तूं अशें करूं शकता त्या प्रमाणे म्हजें जें प्लॅनिंग आशिल्लें तें सगळें प्लॅनिंग तांकां सांगलें आनी त्या प्रमाणे हळू हळू हांव शेती कडेन वळ्ळो आनी तो खुबसो म्हाका इंट्रस्ट आयलो की शेती कशी करपाची पयलीं कांय म्हाका शेती आनी म्हजें एज्युकेशन हातूंत भितर कांय लिंक ना तरी पूण म्हाका अशें दिसलें की तांची गायडन्स घेतरी की शेती ही म्हाका जास्त फेवरेबल आसा एज कम्पेर्ड टू द जॉब बंद केलें टेप आता होतच राव.
पहिला मारल्या पाहिजे नादाला ते स्टार्ट झालं ते कितीतरी थोडी याची उडतात भितर नाही लहान असल्या उडतात चढ लहान असले भितर होल किती मोठं आमचे रेडिओ वाले आईले मुलाखत अजून येतात केमकेना तगले आणि सारखं तगले ते गुरवाबद्दल ते स्कीम आईल भाऊ भाषणा बरं म्हणकडलेच काय बरे एक वरभर तयारी झाली. आता गोंयांत पळोवंक गेल्यार भिंडा वा कोकम हे एक तशें दुर्लक्षीत क्रॉप पूण तुमी ताजे कडेन कशें कितें म्हळें आनी ताजी मुखार फळ प्रक्रिये बद्दल तुमकां कशें सुचलें? कोकम जे आसा पळय न्ही ते आमची हातूंत भितर खुबशे कोकम म्हणजे खूब जाता आनी खूब वेस्ट जाताले पयलीं म्हळ्यार कोकम जाताले पूण डिमांड नाशिल्ली. पूण आज मार्केटान अशें जालां की कोकम सोलां तशेंच ज्यूस आनी बियो ज्यो आसा पळय ह्यो तिनूय हाका रेट असो आयला की तिनूय चलतात. म्हणजे एखादो एक कॉमन मनशान जर कोणें भिंड जर कोणाडे आसत जाल्यार तो ताजी 3 तरेन फायदो घेवंक शकता. एक म्हणजे भिंडा सोलां जी बरी तरेन जर अगळायत म्हणजे 3 वेळे जर अगळावन बरे तरेन जर ताजी हें करत प्रक्रिया करत जाल्यार जवळ जवळ 80 ते 70 ते 80 रुपया रेट येता आज मार्केटाक आनी ते मार्केटान आज रेट 100 रुपयान विकतात. आनी दुसरी म्हणजे ताजे जे अगळ आसता ते धन ताजे पासून प्रक्रिया करून जर ताजो सिरप किंवा अगळ म्हणजे फॉर डायबिटीज लोकां खातीर अगळ म्हणून यूज करतात. तातूंत भितर शुगर घाल्ली उरना साखर उरना आनीक साखर घालून तातूंत भितर खुबशे प्रिजर्वेटिव्स आसा ते घाल्ले 1 वर्स पर्यंत ते उरता आनी ताजे तुमी केन्नाय ताजो वापर करूं शकता. म्हणजे आज कारण ते मागीर मेळना सिजनल आसले एक सिजन गेलो न्ही नंतर तुमी केन्ना ते थंड पेय म्हणून पिवूं शकता. हांव ह्या कोकम हातूंत भितर वचपाचें कारण म्हळ्यार कोकम जे आसा हे हातूंत भितर कांय व्हडली प्रक्रिया करपाचें कांय हें ना म्हणजे ते सामकें सोंपें आसा. जेन्ना सिजन येता तेन्ना समजा जितली फ्रुट्स जाल्ली उरता पळय ते मे म्हयन्याचे 15 ते 20 तारखे भितर ती सगळी फ्रुट्स काडून घेवपाची लेबरा वयर चडोवन झाडाचेर आनी ती हाडून मागीर आमची मशीन आसा त्या मशिना भितर घालपाचें मागीर ताजी सगळी प्रोसेसींग जाता. म्हणजे सोलो वेगळी जाता बी वेगळी जाता आनी ताजे जे पल्प जे म्हळ्यार रोस जो आसता तो सिरप ते वेगळे वता. म्हणजे तिनूय तरेचे सेपरेट मेळटा ताका लागून आमकां लेबर कॉस्ट वाडटा आमची. तशेंच जे म्हणजे 4-5 लेबर जे आमकां लागताले ते आमचे एकूच लेबर फक्त विचून हाडल्यार पुरो घाले की ऑटोमॅटिकली ते सगळ्याचें काम मशीन करता. तसो टायम सेव जाता. म्हणजे एक 2-3 म्हयन्याचे जे 8 दीस लागताले ते विदीन 1 दिसा भितर आमचे मोकळे जाता. म्हणजे हे जे एक इंडस्ट्रीज आसा तांणी जे मशीन तयार केल्लें आसा तें खूब बरें आसा आनी त्या मशिना भितर जवळ जवळ 1 तासाक 10 क्विंटल पर्यंत जी रॉ हें आसा पळय म्हणजे कोकम ताजी प्रोसेसींग जाता 1 तासा भितर. म्हणजे जे आमकां 3 दीस लागताले बायलां घेवन 4 ते 5 बायलां ते आमचे 1 तासा भितर जाता. मार्केटिंगाच्या दृश्टीन जर आज आमी पळयत जाल्यार मार्केट जे आसा ते बायर्स मार्केट जाल्ले सेलर्स मार्केट ना आज. म्हळ्यार कितें पयलीं सेलर्स मार्केट म्हळ्यार एकूच आसतालो प्रोडक्ट
आनी तो ताजो जाय त्या रेटीन ते विकताले. पूण आज बायर कितें करता, तो कोण कस्टमर आसा तो पयलीं वचून 4 कडेन वाचूच करता. म्हणजे सोलां कोणा कडेन कमी मेळटली, सगळे मार्केटाक फिरतलो, कोणाडे 80, कोणाडे 50, कोणाडे 60, मागीर ज्या कडेन खंय कमी मेळटा पळय त्या रेटीन तो घेतलो. तशेंच ज्यूस खंयची कोणालो हेचे सिरप आहा ते खंयची कंपनी बरी मेळटा, क्वॉलिटी, क्वॉन्टिटी आनीक तसो रेट. म्हणजे प्रत्येक जो आज जो कोण घेवपी आसा तो आज इतलो हुशार जाल्लो आसा की तो सगळे कडेन चवकशी करूनच घेतलो. ताका लागून त्या दृश्टिकोनान जर पळोवपाक गेल्यार ताका मेन जाय ते क्वॉलिटी. ह्या मशिनां तर जी येता पळय क्वॉलिटी, म्हणजे ह्या मिशिना भितर घालतरी तो ज्यूस किंवा जे कितें क्वॉलिटी जे सिरप येता ते मॅन्युअली जे हातान करता पळय त्या पेक्षा खुबशे बरे. म्हणजे हातूंत भितर सिरप आमकां फूल मेळटा, 100% मेळटा, 100%. आनी हातान जे पयलीं आमी फोडटाले पळय जमनीर ते सगळे अर्दे जमनीरूच वेस्ट जाताले. फोडले की ते सगळे जिल्ले जमनी भितर ना. हातान फोडले जाल्यार हाताची नाकटो वायट जाताली. ते आतां ते सगळे कांयच ना, आतां सगळे ऑटोमॅटीक सगळे मिशिनाचेर रेडी जावन मेळटा. आनी रेट बी बरो मेळटा. रेट म्हणजे जवळ जवळ आतां आमचे अगळ आसा पळय किंवा सिरप जे आमी करता ते 65 रुपीसांनी MRP आसता, 65 रुपयान विकले वता. तशे बी जे आसा म्हणजे भेंडा बियो ते भेंडेल म्हूण काडटा ते खुबशे इंडस्ट्रीज घेतात. म्हणजे गोवा बागायतदार घेता, नंतर खुबशे लोक असे लोकल घेतात. ताजो रेट जवळ जवळ 30 रुपया किलो आसा बियो भेंडाची. आनी भेंडाची सोलां 70 ते 80 रुपयान वता मार्केटान. तुम्ही युजली मार्केटिंग खंय करता? आमची मेन मार्केटिंग म्हणजे मडगांवच वता सगळे. आमचे खुबशे जे सेलर्स आहा पळय तांकां कॉन्टेक्ट केल्ले आसा दर वर्सा, जवळ जवळ आमची 10 वर्सां जाली. तांकांच आमी हें केल्लें उरता. पयलीं येवन तांचे कडेन ऑर्डर घेता आमी कितली किलो तुमकां जाय पडटली आनी त्या प्रमाणे तांकां आमी हें करता, सप्लाय करता. आता तुम्ही जी प्रोडक्ट्स करता सोलां वा कोकम सिरप, तांचे खप जो आसा तो एकदम तुमचो 100% खप जाता गोंयांत? हय 100%. आनी उलट आमकां कमी येता, म्हणजे डिमांड चड आसा, आमचो सप्लाय कमी येता. त्या खातीर ह्या वर्सा हांव खुबशीं कलमां घालूंक पळयता जी बेगीन जातली. आनीक ताजो फास्ट म्हाका ताजो उपयोग फायदो जातलो. कारण पयलींची ओल्ड जी झाडां आसा पळय लागता भरपूर, पूण एक वर्सा लागनासतना रावूं शकता. पूण खूब तरेची अशी आतां नवीन जी कलमां आयला ती जर लायत जाल्यार दोनी वाटेन म्हाका ताजो फायदो जातलो. गोंया व्यतिरिक्त आनी तुमी खंय ह्या तुमच्या प्रोडक्ट्सांची मार्केटिंग केल्ली आसा? बॉम्बे केल्ले आसा, मुंबय धाडले आसा. तशेंच आमचे वास्कोच्यान जे बोटी वतात भायर, म्हणजे चायना वता मागीर आनी खंय वता, ते तांकां आमी कॉन्टेक्ट केल्ले आसा. जे तेंचे एजंट्स जे आसा तांकां कॉन्टेक्ट केल्ले आसा. ते आमचे कडेन ते कोकम सिरप घेतात आनी ते एक्सपोर्ट करतात, म्हणजे भायर बोटीचेर वतात. बोटीचेर वता. पयर आमी चायना धाडले. म्हळ्यार तुमचे काणकोणची सिरप चायना पर्यंत पाविल्ली आसा. चायना जर आमचो कोण गोंयचो मनीस गेलो जाल्यार तो म्हणूंक शकता तुमचे हे काणकोणचो आमचो मनीस. आनी जे कोण एग्रीकल्चर करूंक सोदतात, जे नवीन पिढी आसा म्हणजे नवीन जे यूथ आसा, जे आतां जे अजून तांकां नॉलेज ना पूण जे वचूंक सोदतात शेती उद्योगाक, तर तांकां म्हाका सांगपाचें एकच दिसता की कोकम जो आसा पळय ते हातूंत भितर जर वचत, कोकम प्रॉडक्ट्स आनी कोकमाचे बाय प्रॉडक्ट्स जे कितें आसा ते हातूंत भितर जर वचत जाल्यार तांकां खूब फायदा. कितें फायदा आसा तर आजकाल जे 1000-2000 रुपयाचे नोकरे खातीर फाटल्यान जे धांवतात, तातूंत भितर ब्रायब्स दितात, कोण गव्हर्मेंटच जॉब जाय म्हणटा, कोण आनी कितें, ते सगळें हें करनासतना जर कोकमाचे ह्या हातूंत जर वचत, हातूंत भितर एक बेनिफीट म्हणजे तुगेलो हे मेडिसिनल प्लांट आसा, म्हणजे हातूंत भितर तुका ताजे खुबशे यूज जाता भायर, म्हणजे कोकमा पासून. तशेंच ताजे ते 2-3 तरेचे जशें हांवें सांगलां, ताजी कोकम सोलां मेळटा प्लस बियो आनी ताजी सिरप हे करून तो मार्केटाक दिवूं शकता आनी आपली उदरनिर्वाह करूं शकता.